माझ्या वाचून घे माझ्या वाचता आवाज आप काही चार आठाडे मोठे ना मोर्चा मोर्चा महाराजान बाबा मेला आडा झाला आई मेली वया झाली ऐका माझ्या बंधवानं ऐका माझ्या बहिणीनं ऐका माझ्या शेजाऱ्यानं मोठ्या मोठ्या महाराजान एक गोट पाणी प्याले दोन गोट पाणी प्याले चटणी आणि भाकरी किती गोड आहे आणि तुझी भाकरी जरा
आम्ही जातीचे गवळी बेडा बांधला करी, न बांधला करी. ही आमची एक संस्कृतीत आहा हो पारंपारीक खेळ वर्सान वर्स आतां हेच चला दिला केन्ना खंड पडोना पूण हे रणमाले केन्ना आमच्या पुर्वजांनी केल्ले हें ह्या भुरग्यांक कोणाकच खबर ना. हे आमचे जे आतां सातसंगतीक आसा तांकां कोणाकच खबर ना की हे रणमाले केन्नाच्यान स्टार्ट जाला. आमचो जन्म जावच्या पयलीं आमचे आवय बापाचो जन्म जावच्या पयलीं सुद्दां ही रणमाले ही प्रथा चालू आसा. पूण आतां हे सायन्साच्या युगांत ह्या रणमालेक इल्ली आमच्या खेडेगांवाचे भुरगे ही परंपरा चालू उरोवंक जाय म्हणून कांय ना काय आपणाक जी काय आपल्या आंगात कला आसा ती सादर करण्याचो प्रयत्न करता. ह्या गोंयांतल्या खुबश्या खेड्यांनी आमी ही कला सादर केल्ली आहा आनी तेच्या नंतर आमकां परत परत ही सादर करूचें प्रोत्साहन मेळटा, परत परत आमंत्रीत केलें जाता. आतां आमी पळयलो रणमाल्याचो खेळ कसो जाता तो. खरोखरच हे रणमाले पळोवन गोंयचे जे नृत्य प्रकार पारंपारीक आसता तेतूंतल्यान हो एक दुर्मीळ जायत चल्लेलो असो हो रणमाल्याचो खेळ. खरोखरच पळोवन एक मनाक बरें दिसलें की आमचे जाणटे ज्या वेळार कांयच मनोरंजनाची साधनां नासलीं, टीव्ही नासली, कितेंच नासलें, त्या वेळार ते कितें करताले हे आमकां एक प्रश्न पडटा. पूण हे रणमाले पळोवन हांगा हे पळयल्या उपरांत खरेंच अशें दिसता
की त्या वेळार गांवांत जे मनोरंजन जातालें ते कितल्या उच्च दर्जाचें आनी उच्च प्रतीचें आसलें. लोकांक एक तातूंतल्यान शिकवण मेळटाली. नित्याच्या जिणेंतल्यान लोक त्याचो मनोरंजनान वापर करताले. अशें हें रनमालें 70 उस्ते ह्या गांवांत हें रनमालें जाता. उलयता उलयता ते अशें म्हणटाले की आयच्या भुरग्यांक रनमालें कितें किंवा तेजो फुडल्या पिळये खातीर रनमालें हें दाखोवपाची अत्यंत गरज आसा. तें टिकोवन दवरपाची गरज आसा. आयच्या भुरग्यांनी तें शिकपाची गरज आसा आनी ही कला अशी जिती उरपाक जाय. आनी हे रनमाले जावं आनी उत्सव खंयचे पारंपारीक नृत्यां जावं ही लोकांक फुडें आयज गोंयभर पावपाची गरज आसा आनी त्या खातीर ती जिती उरपाची गरज आसा. प्रुडंटा खातीर वाळपयच्यान व्हिडिओ जर्नलिस्ट देवेंद्र गांवकारा वांगडा विश्वनाथ नेने.